थंयसर पुलीस स्टेशनान ती केस आसली आनी हांगासर लोक सगळो सांगाता मेळोंक तांणी प्रयत्न केले. लगभग 3 लाख लोकां एकठांय करूंक पळयले मुल्कींत. आनी त्या वेळार मोगाचें न्हू म्हाका एका तराची भिरांत दिसल्या वेळार सगळ्यांनी म्हाका सांडलो. कित्याक सगळ्यांनी म्हाका म्हळें तुका कित्याक जाय आसलें वय क्रिस्तांव न्हय आसल्याक कन्वर्ट तर करचें. हांवें तांकां सांगूंक प्रयत्न केले हांवें ताका कन्वर्ट तर करूं ना. ताणें म्हजें प्रवचन आयकून म्हजो सर्मो आयकून ताका जेजू क्रिस्त थंय भवाट तूप जाला जाल्यार तें देवाचेंच देणें म्हळ्यार कोणाक समजना. वय मोगाचें न्हू म्हजीच मनशां म्हजे तान पयस केली. 6 जाणांनी म्हाका फोन करून सांगलें फादर तुमी भियेनाकात म्हळें. पूण मोगाचें न्हू कोणूच म्हज्या सांगाता येवन म्हज्या सांगाता रावोंक तयार ना जालीं. तेन्ना हांवें करशिल्लो वेळ भोव पयस सक्रामेंता मुखार आनी भोव पयस सक्रामेंता मुखार वेळ करची आसतना मोगाचें न्हू देवूच म्हजे लागीं उलयलो. हांव तेन्ना जाणा जालो देव म्हज्या भितरच आसा तो म्हजे लागीं उलयता. आनी तो म्हणटा इजाया प्रवादीच्या बुकांत 50 अवसरांत 17व्या वळीर आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुजे विरोध उबारलेले खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो तुमचेय सवें आसो. भोव मोगाचें न्हू एक भक्तीपणाचें गीत आमी गावया आनी सोम्याच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जावया. जिणयेंत आसा खंत बेजाराय ना समाधान तुजे शिवाय. दुखां म्हजी पुसून तूं काड म्हजे संगी सदांच तूं राव. म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेंत म्हज्या बेगीनच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पय मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेंत म्हज्या बेगीनच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पय मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. पळय मोबंगळा सर्गींच्या बापा तुज्या मोगान तूं आमकां पोटलून तूं धर बापा. आमी तुजीं भुरगीं बापा तुका उलो मारता आबा बापा आमच्या बापा म्हूण आमी तुका उलो मारता बापा. आमी तुजी खरी भुरगीं जावन आसतना बापा तुज्या मोगांत आमकां आरावन धर. ह्या संवसारांत जियेत आसतना बापा आमी मोगाक आशेता आनी तो मोग आमकां मेळना. हेरांनी आमचेर दीस घाली जाय आमकां गमन दी जाय आमची जतन घे जाय म्हूण आमी आशेता. पूण बापा आमी आशेल्लें ह्या संवसारांत आमकां मेळना बापा. आमकां आमच्या जिवितांत कोणें आमकां इल्लो पाठिंबो दी जाय कुमोग करी जाय आमकां सहकार दी जाय आमच्या सांगाता रावा जाय म्हूण आशेल्यार बापा कोणूच आमच्या सांगाता रावोंक आमकां पाठिंबो दिवंक आमकां प्रेरण दिवंक आमकां कुमोग करूंक तयार नात बापा. आमच्या जिवितांत आमी आशेता बापा हेरांत हांव न्हू प्रशंसा हेरांनी आमच्या विशयान बरें उलय जाय हेरांनी आमकां वयर दवरी जाय हेरांनी आमच्या जिवितांत उदरगती जोडूंक आमकां चड आनी चड वय कुमोग करी जाय म्हूण बापा जें कितें आमी आशेता तें आमकां मेळना बापा. पूण बापा तुजे तावन सगळ जिविताचे आशिर्वाद आमकां मेळटात बापा. देखून बापा तुज्या हाजरपणांत आमी आयल्या ह्या देव्या वाणी मागण्याच्या कार्यक्रमाचेर आशिर्वाद घाल बापा. अंतरजाळाचेर सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करच्या ह्या वावरान बापा आशिर्वाद घाल. तुज्या आशिर्वादान बापा ह्या मागण्याच्या ह्या कार्यक्रमांत वांटेली जावच्या हें पळोवच्या हें आयकोवच्या हर एकल्यांचेर आशिर्वाद घाल बापा. पिडेस्तांक गूण कर बापा कश्टधरांचे कश्ट हळ कर बापा. बापा काम नातल्यांक काम फोव कर. ह्या दिसांनी परिक्षा बरोवच्या हर एका भुरग्यांक
बरेंकन शिकोवंक आनी बरेंकन बरोवंक, जाणवाय, बुदवंतकाय, समजणी, उगडासाची सगत सर देणी फावो कर बापा. तुज्या मोगान त्या भुरग्यांक बापा हात धन चलय. परिक्षेन बरेंकन बरोवन दी, बरें अंक ती काडून दी, बरें फलितांश तांकां येवं दी. तांच्या इस्कालांत, तांच्या त्या संस्थांत, तांच्या त्या गांवांतच ती वय हाय डिस्टिंक्शन घेवन, अधिक चड अंक घेवन बरें शिकप, बरो फुडार आसा करूंक फावो कर बापा. तरणाट्यान तांची तालेंतां देणी उर्जीत करूंक कुमक कर बापा. बापा तशेंच तांच्या जिवितांत बापा जे कोण काजर जावंक आशेतात, जिवितांत एक बरो सांगाती, बरी सांगातीन तांकां फावो कर बापा. काजरी जिवितांत जो कोण बापा भुरग्यांचे देणे आशेतात तांकां वेळार तांकां बरें भुरगीं तांकां फावो कर. भुरग्यांक आदर्श आवय बापूय जाय शंकर, आनी त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक बापा त्याच्या आवय बापाय बरें काम, बरो दीस पडतो, ग्रास कामाच्या जाग्यार प्रमोशन, सर तरांची बेसांवां आशिर्वादां घाल. आमची सगळ्यांची कुटुंबां राख आनी सांबाळ. विशेश जावन पिडेस्तांक, प्रायवंतांक, कश्टतल्यांक, गरजेवंतांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता बापा. हर एका तांच्या गरजांनी तूं तांकां पाव बापा. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कशें आसा तुमी? दिव्य वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाची विक्षकान तुमी, अभिमानी तुमी. मोगाच्यानो हांव तुमकां बरो वर्तो कुरपेचो दीस हांव मागतां. आज मोगाच्यानो आमी सांगाता मेळोन नियाळ करया देवाचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत. देव आमच्या दोळ्यांक दिसना जाल्यारय आमच्या सांगाता तो आसा, मात न्ही तो आमचोच जावन आसा आनी आमी ताची जावन आसा. उत्पत्ती बूक तुमी उक्त केलो तर, पवित्र पुस्तकान पयलो बूक ऑफ जेनेसीस तुमी उक्त केलो तर थंयसर मोगाच्यान आमकां वाचूंक मेळटा. उत्पत्ती बुकान पयल्या वस्वरांत 20 आनी 7 वळीर. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 27. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो जावन रचलो. देवाच्याच सुरपायाचो जावन देवान ताका रचलो. हालेलुया. तर मोगाच्यानो पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता आमी देवाच्या सुरपायाची आनी देवाच्याच सारक्याची. देव पारमात्मा तर गॉड इज द प्रायम स्पिरीट, तर आमी देवाच्याच सुरपायाची, देवाच्याच सारक्याची. म्हळ्यार देवा भशेनच आमी, पूण आमी एक ल्हानसो आत्मो. देवाक सरी केल्यार आमी देवा मुखार कांयच न्ही, अधिक ल्हान, तरी त्या ल्हान आत्म्यांत देवाचे सर्वस्व स्वरूपाय आनी सर ते सारके आमचे थंय आसा. देखून देव मुझे थंय आनी तुजे थंय तो आसा. देखून मोगाच्यानो देवाक सोदून आमी खंय खंय वेची गरज ना. होय, खंय खंय सोदून वेची गरज ना. ताच्या बदलाक आमी ध्यान कर, नियाळ कर, मागणें कर. आमच्या भितर आसल्या आमच्या आत्म्याक आमी वळखल्यार त्या आत्म्यातय देवातय आमी एकवटता आनी देवाचें अस्तित्व, देवाचें सत म्हाका तुका चड आनी चड उगडापें जाता. आनी देदना आमच्या जिवितांत मोगाच्यानो वर्ती आजापां जातात, वर्ती विजमेतां जातात, वर्ती आश्चर्यान जातात. आमचें जिवीतच आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरता. देवाचें हाजीरपण मोगाच्यानो आमकां एक भासावणी जावन आसा, आमकां एक बरवस जावन आसा. द प्रेझन्स ऑफ गॉड इज ए प्रॉमीस फॉर अस. द्वितीय तुमी बूक काडल्या थंयसर 30 आनी 1 वस्वर आनी 6 वळ. बूक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. सर्वेस्पोर देव बसयता, धैर्य घे आनी थीर राव, तांकां भियेनाका वा तांकां खांपा नाका, कित्याक तुजो देव तुज्या सांगाता वेतलो. तो तुका केदींच सांडचो ना, तो तुका केदींच सोण घालचो ना. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवानच बसयला मोगाच्यानो धैर्य घेवंक आनी थीर रावंक. आमच्या जिवितांत भियाची घडीतां जायतीं येतात. म्हज्या जिवितांत भियाची घडीतां आयल्यान आनी विशेश जावन हांव पिडेंत पडिल्ल्या वेळार म्हज्या घरच्यांक भिरांत दिसल्या. हांव ल्हान आसतना म्हाका पिड्स अटॅक आयले खंय. सगळोच हांव रूख जालो, मेल्ल्या बरें जालो. अधिक ल्हान प्राय म्हजी, आनी थोडी म्हणटा 3 वर्सांचो. आनी त्या प्रायर सकाळान चिंतलें हांव मेलो म्हणून, हांव मरतांच म्हणून. म्हज्या आवयन आस्पत्रेंत म्हळें खंय म्हजो पूत मेलो जाल्यार हांव तरी जिवंत ह्या आस्पत्रेंत घरा वेचिना. म्हणजे त्या वेळार घरचीं भियेलीं. पूण मोगाच्यानो देवाच्या हाजीरपणान देव आमचे लागीं उलयता आनी म्हणटा, धैर्य घे, भियेनाका, थीर राव, आनी सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सांगाता वेतलो. देखून त्या पिडेक भियेनाका वा खांपा नाका, कित्याक हांव तुमकां सोण घालचो ना.
म्हाका देवान म्हाका सण घालूं ना, देवान म्हज्या घरच्यां सण घालूं ना, म्हाका जिवंत दवरलो. म्हाका 2006 इस्वेंत वर्टिगो अटॅक आयले. त्या मार्चाचे 1 तारखेर सिजीचो बुधवार जावन आसलो. इट वॉज ऑन ॲश वेनसडे. अर्ली इन द मॉर्निंग आय गॉट अ वर्टिगो अटॅक. ह्या दिसांत हांव लगभग 1-2-3 हप्ते हांव खंय आसा म्हण हांव सुनेना. म्हाका एका डाक्टरान ताच्या घरा व्हरून म्हजी बरी करून जतन घेतली. तो डॉक्टर सुरेश आराना आनी ताची पती नील आराना. हांव तांचोच भुरगो म्हणल्या बरी म्हजी तांणी जतन घेतली. हांव नेणा तांणी म्हाका तितल्या आपुरबायेन म्हजी जतन घेवंक कारण कितें? कारण म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा. तो म्हाका सांडिना, तो म्हाका सण घालिना. देखून ह्या डाक्टरान द्वारे देवान म्हजी जतन घेतली आनी म्हाका सवकास कळी जाता आसतना म्हाका बॅलन्स चुकला. म्हाका वर्टिगो अटॅक जाला. चलोंक जायना म्हणटना हांव सगळोच भियेल्लो आनी कावजेल्लो. आनी हांवें चिंतलें म्हजें यासाकी जिवीत हांगासर अखेर जालें. म्हजें कॅरिस्मॅटीक प्रिचींग सुवार्ता प्रकट करचें जिवीत हांगासर अखेर जालें. आनी हांव एक पिडेस्त म्हणजे एका कोणशा आसतलो म्हणून हांवें देवाक उलो मारलें, देवा तूं खंय आसाय, देवा तूं खंय आसाय म्हणून उलो मारता आसतना म्हाका त्या एकसुरपणान पिडेस्त जावन आस्पत्रेच्या खटल्यार आसतना थंयसर देव म्हजे लागीं उलयलो आनी म्हणालो, धैर्य घे आनी थीर राव, धैर्य घे आनी थीर राव, ताका भियेनाका. ताका म्हळ्यार म्हज्या पिडेक, त्या वर्टिगो पिडेक तूं भियेनाका, कित्याक हांव तुका सणचो ना, हांव तुका सण घालचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सवकास म्हाका देवान त्या पिडेंतले भायर हाडलें. मात न्ही हांव पयलींच्या बरींच सुवार्ता प्रकट करूं म्हाका साध्य जालें. सर्मांव दिवंक जालें, रेतेऱ्यो दिवंक जालें, सगळ्या संवसारार पैंड करूं म्हाका जालें, बायक सोडूंक जालें, कार सोडूंक जालें. आनी पयलींच्या बरींच आनी पयलींच्या चड आपुरबायेन धैर्यान म्हजो वावर म्हणजे मिसांव म्हाका करूंक जालें, कित्याक देव म्हज्या सांगात आसा. आनी एक फावटी म्हाका म्हज्या जिवितांत आयिल्लो व्हड आकान म्हळ्यार दैवीक रेतेर मंदिरांत हांगासर हांवें रेतेर करता आसतना एक अक्रिस्तांव भाव हांगासर रेतेरेक आयलो आनी ताका विशेश दैवीक अनुभव जालो. आनी जेजू क्रिस्ताक आपणाचो वैयक्तीक सोडवणदार म्हूण स्विकार केलें. मात न्ही सगळ्यांनीतल्यांनी सांगूंक सुरू केलें आनी एक विडियो करून वायरल केलो. तो वायरल म्हळ्यार सगळ्या संवसाराक गेलें. आनी तेन्ना ताच्या धर्माचे, ताच्या समर्थीचे, ताच्या भावार्थाचे लोकांनी चिंतलें तो कन्वर्टर जाला आनी हांवें ताका कन्वर्टर केला म्हणून. आनी म्हजे विरोध पुलीस स्टेशनांत केस घाल, म्हाका अरेस्ट जायचे आनी म्हाका जैला धाडचे म्हणून हर प्रयत्न केले. हर प्रयत्न करता आसतना म्हाका पुलिसांनी तांणी सांगता आसतना तुजे विरोध थंयसर FIR केला आनी तुका कितें म्हणटात, तुका अरेस्ट करी जाय, बंदी करी जाय, जैलान घाली जाय म्हणून आमकां ऑर्डर आयला म्हणटा आसतना हांव सगळोच भियेलो. जाल्यार म्हाका भोगलें देव म्हज्या सांगात आसा. देखून पुलिसांनी म्हाका पयलें सांगलें वोस आनी एंटिसिपेटरी बेल हाड, ACB हाड म्हणून. आनी हांव वेता आसतना म्हाका मेळ्ळो लॉयर, तोय एक RSS लॉयर, तोय एक दुसरा समर्थीचो लॉयर. पूण जेन्ना हांवें म्हजी संगत सांगतना तो लॉयर खरेंच म्हज्या तर्फेन उलयलो, तूं एक याजक देवाचो म्हणयारी सुवार्ता तुवें प्रकट करीत जायच. कोणी तुजो सर्मांव आयकून कन्वर्टर जाला जाल्यार तुवें संतोश पावो जाय. देवाचो भुरगो तूं कांय भियेनाका, हांव तुका ACB एंटिसिपेटरी बेल काडून दिता म्हणून तक्षण ताणें प्रयत्न केले. एका दिसा भितर म्हाका ती ACB मेळ्ळी. ती हांवें पुलीस स्टेशनान दिल्ल्यान म्हाका अरेस्ट जावना. पूण उपरांत दैवीक रेतेर मंदिरच सगळें देसवाड करी जाय म्हणून म्हाका जैलान घालीचें म्हणून हर प्रयत्न केले. सकट लोकांक हांगासर मुल्कींत एकठांय करून पळयलें. तें वर्स जावन आसलें 2019 COVID-19. त्या नोव्हेंबर-डिसेंबर म्हयन्यांतच सगळ्या संवसारार विस्तारोवंक सुरू केलें जावन आसा. देखून कोणेंय विचारता आसतना COVID-19 कित्याक आयलें म्हणटा आसतना म्हज्या मतींत एक नियाळ, देवान COVID-19 हाडलें म्हज्या खातीरच म्हणून. कित्याक थंयसर पुलीस स्टेशनान ती केस आसली आनी हांगासर लोक सगळो सांगाता मेळोवंक तांणी प्रयत्न केले. लगभग 3 लाख लोकां एकठांय करून पळयलें मुल्कींत. आनी त्या वेळार म्हाका एका तराची भिरांत दिसले. वेळार सगळ्यांनी म्हाका सांडलो, कित्याक सगळ्यांनी म्हाका म्हळें तुका कित्याक जाय आसलें क्रिस्तांव न्हय आसल्याक कन्वर्टर करचें. हांवें ताका सांगूंक प्रयत्न केले, हांवें ताका कन्वर्टर करूं ना. ताणें म्हजें प्रवचन आयकून, म्हजो सर्मांव आयकून ताका जेजू क्रिस्त थंय भावार तोप जाला जाल्यार तें देवाचेंच देणें म्हळ्यार कोणाक समजना. म्हाका म्हजीच मनशां म्हजे तान पयस केली. 6 जाणांनी म्हाका फोन करून सांगलें फादर तुमी भियेनाकात म्हळें. पूण म्हाका कोणूच म्हज्या सांगाता येवन म्हज्या सांगाता रावोंक तयार ना जालीं. तेन्ना हांवें करशिल्लो वेळ भोवपळी सक्रामेंता मुखार आनी भोवपळी सक्रामेंता मुखार वेळ करची आसतना म्हाका देवूच म्हज्या लागीं उलयलो. हांव तेन्ना जाणा जालो देव म्हज्या भितरच आसा, तो म्हज्या लागीं उलयता. आनी तो म्हणटा इसाया प्रवादी ह्या बुकांत 50 आनी 4 अवसरांत 17व्या वळीर आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17
तुझे विरोध उबारलेले खंयचेच हातेर सुफळ जावचे ना. तुझ्या विरोध उबारलेले खंयचेच हातेर सुफळ जावचे ना. तुझ्या विरोध उलयली हरी एक जीब फोडकिरी म्हणून रुजू करूंक तुका जातलें. हें देवाच्या सेवकांचे भाग. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुवें देवाचो सेवक जाल्यार पुरो, देवाचो भुरगो जाल्यार पुरो, तुजे विरोध कोणूच रावोंक शकना, तुजे विरोध कोणूच साक्ष दिवंक शकना. आनी मोगाचे न्हू सांगात आस, देवान म्हाका म्हळें तूं भियेनाका, तूं घाबरनाका, ते सगळे तुजे विरोध उबारतले पूण हांव तुज्या सांगात आसतलो. जेरमाया प्रवादीचो बूक पयला वसूर 19 वण, जेरमाया चॅप्टर 1:19. मोगाचे न्हू हांव सकाळ जाणा जालो देव म्हज्या सांगातच आसा, म्हज्या भितरच आसा. हांव त्या देवाचोच एक वांटो. वय म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीन हांगासर 3 लाख लोक कुडसा जे आसलो त्या वर्सा अकरेक 30,000 कुडसो ना, 3,000 कुडसो ना, केवळ 300 लोक मात कुडसालो. मात न्ही विशेष सिरांदरीचो पावस आयलो. तांचे तें कन्वेन्शन समावेशा सयत ते निर्फळ जाले आनी उपरांत तांणी कोणाक साक्षी आनी दवरले, ते साक्षी सयत पडोन गेले. आनी सांगात आस कोविड-19 आयलें, ती केसीस सगळी पुस्कू जाली, ती केसीस सगळी पडोन गेली. कित्याक सर्वेस्पोर देव म्हज्या सांगात आसलो. मागीर मोगाचें नांव सर्वेस्पोर देव तुज्या सांगात आसा, सर्वेस्पोर देव तुज्या सांगात आसा. वय मोगाचें नांव हांगासर एक कॅन्सर पिडेस आयितलो. डाक्टरान ताका म्हणलें तूं वाचनाय, तुका सड्ड म्हळ्यार 6 म्हयने म्हण सांगलें. देखून तो भाव भियान कावजेन हांगासर आयिल्ल्या वेळार मोगाचें नांव तो म्हाका म्हणटा, फादर डाक्टरांनी म्हाका म्हळां हांव 6 म्हयन्याचे चड वाचना. म्हाका भिरांत दिसता, म्हज्या लिव्हरान कॅन्सर आसा तें सगळ्यांतल्यान स्प्रेड जालां. आनी त्या वेळार मोगाचें न्हू म्हाका आयलीं हिंच देवाची उतरां. हांवें ताका म्हळें वय द्वितीय बुकांत 30 वसरांत 6व्या वडीर ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31:6 सर्वेस्पोर देव म्हणटा धैर्य घे आनी थीर राव, ताका भियेनाका. होय म्हज्या भावा, त्या कॅन्सर पिडेक तूं भियेनाका. कित्याक सर्वेस्पोर देवान म्हळां तो तुका सांडचो ना, तो तुका सांडून घालचो ना. देव सांडिना, देव सण घालिना. हें उतर तूं निरंतर सांगूनच राव. हें देवाचें उतर. हांव धैर्य घेता, हांव थीर रावतां. हांव तांकां त्या भिडेक भियेना, कित्याक सर्वेस्पोर देव म्हाका सांडिना, तो म्हाका सण घालिना. हें उतर निरंतर सांगच राव. किर्तन 107 वळ म्हणटा, Psalm 107:20, सर्वेस्पोर देव आपलें उतर धाडून तांकां बरें करता आनी तांकां नासाच्या फोंडांतलो निवारता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सर्वेस्पोर देव आपलें उतर धाडून तांकां बरें करता, तांकां नासाच्या फोंडांतलें निवारता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, त्या भावाक देवान नासाच्या फोंडांतलो निवारलो. दीस वेताना तो बरो जालो. डाक्टरांक तो अजाप विजमीत, ताचें कॅन्सर इतलें वाडलेलें, इतलें स्प्रेड जाल्लें, किडनेक सयत अफेक्ट जाल्लें आनी थंयसर लांग्सा अफेक्ट जाल्लें, काळजा सयत वय त्या पिडे वरवीं भर पडटलो. पूण सवकास बरो जालो मात न्ही. वय हरी एक चिकित्सा ताची ती वय फळां बरी जाले. इट बिकेम व्हेरी सक्सेसफूल अँड फ्रुटफूल. विदीन 3 years ही केम आउट ऑफ दॅट कॅन्सर अँड इवन फॉर द डॉक्टर्स इट्स अ ग्रेट मिरेकल. डाक्टरांक सयत एक वर्तें अजाप विजमीत म्हणल्यार बरी हो भाव संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा. वय मोगाचें न्हू आमच्या कश्टांच्या वेळार देव आमच्या सांगात आसा. आमच्या कश्टांच्या वेळार इसाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता 3:3 वसरांत 2ऱ्या वळीर आयजाया चॅप्टर 43:2 देवाचें उतर म्हणटा, वा सर्वेस्पर देवूस तुज्या लागीं म्हज्या लागीं उलोवन म्हणटा, तूं उदकांतल्यान उतर वेतलोय, तूं न्हंयंतल्यान पाशार जातलोय, पूण हांव तुज्या सांगात आसतलो. देखून न्हंयो तुका बुडोवंक शकचे नात. पळया उदक तुजे वयर वय तुका नाश करूंक शकचें ना. तूं उज्यांतल्यान पाशार जातलोय, पूण उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करूंक शकचे नात. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुज्या सांगात आसा. वय मोगाचें न्हू देवाचें हाजीरपण आमच्या भितर आसा मात न्ही, तें आमकां निरंतर भरवसो दिता. निरंतर मोगाचें न्हू आमकां भासावणी दिता. आमच्या सांगाता थंय आसा कश्टांच्या वेळार मात न्ही. तिसरें जावन आसा देव म्हज्या सांगातास म्हजोच जावन आसा. देखून सर्वेस्पर देव मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्माचो आसतना ताका दिल्लें नांव जावन आसा इम्मान्युएल. देव आमच्या सांगाता. मातेवाच्या वांजेलांत 1 वसरांत 20:3 वळ. मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 एक अंकार चली गर्भेस जातली आनी एका भुरग्याक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मान्युएल म्हण आपयतले. म्हणजे देव आमच्या सांगाता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, देव तुज्या सांगाता आसा. आनी हो देव म्हज्या सांगाता तुज्या सांगाता रावतना तो पवित्र आत्म्या थंय रावता. म्हणजे देवाचें हाजीरपण आमी अनुभव करतना आमी चड आनी चड मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्यान भरता आनी आमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हण आमी जाणा जाता.
कोरिंथकारांमधलें पयलें पत्र 6 वळ 1 Corinthians chapter 6 verse 19. तुम्ही पवित्र आत्म्याचे मंदिर म्हण तुम्ही नेणांत गी. तुमच्या कुडी पवित्र आत्म्याचे मंदिरा म्हण तुम्ही नेणांत गी. देवान तुमकां एक देणे कसो दिला पळया. प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्म्याक म्हाका देवान एक देणे कसो म्हाका तुका दिला. देवाचें हाजरपण आमी अनुभव करतना पवित्र आत्म्याचे देणे आमी जाणत जातले हांव. आनी ह्या पवित्र आत्म्याचे देणे आमी जाणत जातस 500 विशय एवढा आसतलो म्हाका न्हू आमकां वर्णूंक साध्य जाल्लें शांती आनी समाधान आमच्या काळजांत रास करता. कीर्तन तुमी काडा 140:5 18 वळ. Psalm 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर देव लागींच आसा. सतान ताका उलो मारतल्यांक तो जबाब दिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कीर्तन 140:5 18 वळ. Psalm 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्यांक देव सदांच लागींच आसा. सतान ताका उलो मारतल्यांक देव जबाब दिता. एक भाव हांगासर आयिल्लो ताका जायतें रीण जाल्लें 1.5 करोड. कित्याक म्हळ्यार तो परगांवांत बरें काम करनासलो. दुबयंत बरो सांबाळ आसलो. ताका चड शिकोवना तो म्हणटा 8वी की 9वी शिकलो पूण बरें काम आसलें. पूण ताच्या कुटुंबांत 12 जाणांक बोटी आसले मासल्योच्यो बोटी मासल्यो पाकच्यो. देखून थोड्यांनी ताका सांगलें तूं कित्याक थंयसर एक गुलामा बरी काम आसो जावन काम करताय. तुजे मेळलेले पयशे काडून घेवन ये आनी इल्लें रीण काडून घे आनी बँकाचें लोन काडून घे. हांगासर एक बोट घालया तुका जायते पयशे जाता. हो बुल्लो आयलो. गांवांत ताका जागो आनी घर आसलें हें सगळें अडव घालें. बँकांतल्यान लोन काडून गेलें. व्हडली सयत बोट काडून गेली. पूण ती सेकंड हँड बोट. लगभग 70 आनी 5 लाख रुपये दिवचे पडले. दिले ताणें दिवन बोट गेल्ली दर्याक. पयल्या बोटीनच बुडली. इन्शुरन्स सयत हाच्या नांवार जावना. संपूर्ण तरान बोट ट्रान्सफर जावना. सगळे 70 आनी 5 लाख रुपये बुडले. सांगतास दुसरें लोन आनी म्हणटना आतां दीस वेताना 1.5 करोड रीण जालें ताका. आनी ते वशिल्यान भुरगीं शिकतात. घराक खर्च आसा आनी आतां परगांव वचोंक जायना. परतून दुबय पाटी वचूंक जायना. सगळोच भियेल्लो खवजिल्लो हो तरणाटो बापूय तरणाटो मनीस दैवीकलो रेत्र मंदिराक आयिल्लो. कसलोच बरो वचनातलो. जीव घात करया म्हण ताका बगलें खंय. आनी जीव घात करता म्हणटा आसतना सर्वेस्पर देवान ताका म्हळें तूं भियेनाका हांव आसा तुज्या सांगातां. तूं भियेनाका वय म्हज्या पांयां तळे ये. ताका बगलें आनी तो आयलो. रेतेर करता आसतना मोगाचें न्हू देवान ताका जिवितांत नवो बरवसो दिलो. देवान ताका म्हळें भियेनाका घाबरनाका हांव आसा तुज्या सांगाता. भियेनाका घाबरनाका हांव तुज्या सांगाता आसा म्हूण देवान सांगता आसतना म्हाका न्हू ताका नवो बरवसो आयलो. नवो दैवीक अनुभव आयलो. ह्या रेतरी उपरांत विशेश शांती समाधान ताच्या काळजांत रास करूंक लागले. स्वामी जेजू म्हणालो हांव तुजो सासणीक मोगान मोग करता. सासणीक मोगान मोग करता. जेरमाया प्रवादीचो बूक 30:1 वळ. जेरमाया chapter 31 verse 3. विशेष मोग ताका अनुभव जालो. देव म्हजो मोग करता जाल्यार हांवें कित्याक जीव घात करचें. देवच म्हाका एक वाट दाखयता. हांगा तावन रितीन जावन फाटीं गेल्या उपरांत पयत पुस्तक वाचून सुरू केलो. ताणें उपरांत सदां वय कुमसारा वचून सुरू केलें. 2 हप्त्याक एक फावटी आनी हरी एका दिसा म्हणल्या बरी मिसा वचून सुरू केलें. सोकास देवान ताका वाट दाखयली. जायते जाण ताका मेळ्ळे ताच्या जिवितांत आनी तांच्या बेंसता सांगाता मेळोन ते 70 आनी 5 लाख ताणें लोन बँकाचे पाटी दिवंक ताका साध्य जालें. आनी उपरांत ताका दुसरे वाटो हांगासर बिझनेस करचे देवानच वाटो दाखोवन दिल्यो आनी ताणें बिझनेस करूंक सुरू केलें. आनी तो आतां म्हणटा लगभग 4 वर्सां जालीं. 4 वर्सां भितर सगळें रीण फारीक करूंक साध्य जालें. मात न्ही एक नवें बिझनेस ताणें स्टार्ट केला आनी तातूंत देवान ताका भोव वय यशस्वी केला. जैत्यवन केला आनी ग्रेस काय देवान ताका जायपुर्ती दिल्या. देवाक जावं अर्घ आनी होगळा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका न्हू सर्वेस्पर देव आमचेर आशिर्वाद घालता आसतना तो आमच्या मुखल्यान वेता. इसाया प्रवादीचो बूक 5 वर्सां 2 आनी 3 वेळ. आयजाया chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुमच्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. लांकडाच्या आडामे मण घालतलो. काश्याची वणंद फूड करतलो. हांव तुमकां गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती हांव तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या भावाच्या जिवितांत देवान सगळे पर्वत म्हळ्यार कसले अडकळे आसले ताच्या जिवितांत ते सगळे देवान समतल केले. आनी कसले अडकळे आसले लोंकडाचे आड आंबे ह्या काश्याचे वणदी बरी आसले संगती म्हळ्यार थोडे बडी आमच्या जिवितांत पुर्वजांचो पथकाचो शिराप आसता. पुर्वजाच्या पथकाची शिक्षा आसता. आवय बापायच्या पथकाचो शिराप शिक्षा आसता. आमच्याच फाटल्या जिविताची शिक्षा आसता. म्हणजे आमच्या फाटल्या जिवितांत आमी फेल जाल्या सुफळ जावना सारकें शिकोवना
ह्या जिवितांत कसतले हांव आडवाट्यान गेले हांव सगळ्यांतलें ह्या बिडी सिगरेट सोरो ह्या बेबतेपण ह्या पोसडेपण कितेंय वायटाची सकत आल्या ती तसले पर्वत सयत देव समतल करता, तसले लोंकडाचे आड आमे म्हण घालता, तसले कासाचे वण दिवन तो फूड करता आनी आमकां लिपोवन दवरली निर्वी संपत्ती ह्या भावाची 1.5 करोड रीण फारीक करून देवान वाड दाखयली. मात न्ही आतां ताचे चड ताका जोडूंक देवान फावोर केलें 4 वर्सां भितर. हें कशें साध्य जालें? आमकां मोगाचें असाध्य म्हण दिसता, देवाक सर संगती साध्य. मात न्ही देव आमकां मोगाचें जिवितांत एक मिसांव दाखयता. सवो विशय उडासोरा आमच्या जिविताचो उद्देश कितें म्हण स्पश्ट तरान तो आमकां समजयता. मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 8 अवसरांत 20 वडी मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20 समी जेजू सर्गा सोडून वेच्या पयलें आपल्या आपोस्तलांक आपल्याशी सांगतो म्हणटा, हांव तुमच्या सांगात आसतलो संवसार सरा पर्यंत. हालेलुया. देव आमच्या सांगात आसल्यार मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत उजवाड येता, मोतीचो उजवाड. आमी कितें करूंक जाय, आमच्या जिवितांत कितें उद्देश आसूंक जाय, कशें तो शेवटा पावयसी देव आमकां स्पश्ट करतलो. आनी 7वें जावन आसा देव आमच्या सांगात आसा देखून देवाच्या मोगातावन मोगाचें आमकां केदींच वेगळो जावंकी देव आमकां सोडिना. रोमाकारांक बरलें पत्र तें 8 वसर 30 आनी 8 वळीर तावन 30 आनी 9 वळ पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 38 आनी 39 वय देवाचें उतर अशें म्हणटा, हांव खरेंच जाणा मरण जावं जिवीत जावं आंज बडवे जावं सैतानाची सकत जावं ह्या काळाची सकत जावन फुडल्या काळाची सकत जावन या कसलीच सकत जावन आमकां आमच्या देवाच्या समयान जेजू क्रिस्ताच्या मोगातावन मेकळे करूंक शकची ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव आमच्या सांगात आसा तर मोगाचें न्हू आमकां बरोन ओमतोच्या बापान शांती समाधान दादोसकाय ग्रेसकाय संवसारीक ग्रेसकाय मात न्ही सर्गींची ग्रेसकाय सयत भरपूर तरान तो फावो करतलो. तर एक घडी भर मोगाचें न्हू आमी दोळे धांपया आनी समया लागीं आमी मागया. मोगाळा जेजू आमच्या जिवितांत तूं बेगीनच आमच्यात आमकां तुज्या मोगान तूं आरावन धर पटलोवन धर. तूं आमच्या काळजान तूं आसाय. तुवें आमकां रस्त आसतना तुज्याच सरपाय आसा तुज्याच सारकें आसा जावन रसलाय. आमी तुजींच जावन आसा. आमी सदांच तुज्या दोळ्या मुखार आमी आसा. आमच्या दोळ्यांक तूं दिसनाय तरी आमच्या जिवितांत केदींच साणिनाय सोण घालिनाय. हो भावार्थ आमचे थंय थीर कर बापा. दिव्या वाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या सर विक्षकाचेर आशिर्वाद घाल. ह्या दिसांनी सबार भुरगीं ह्या कार्यक्रमांत वांटो घेतात कित्याक भुरग्यांक ह्या दिसांनी परिक्षा येवची आसा. समया जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल. तुज्या दैवीक जाणवायेन बरो दैवीक समजणेन बरो दैवीक उगडासाची सकत तांकां दी दैवीक गिन्यान तांकां दी आनी तांच्या जिवितांत दैवीक धैर्य तांकां दी. परिक्षेक फुड करूंक बरें करून शिकोवंक आनी जें कितें तांणी शिकलां तें सगळें उडास कर. थंयसर तांणी बरोवंक भियेनासतना खावचें नासतना बरें करून बरोवंक मात न्ही वय परिक्षेंत बऱ्यांतलें बरें रिजल्ट अधिक चड अंक हायेस्ट मार्क्स घेवन तांणी उत्तीर्ण जावंक पास जावंक बरें शिकप बरो फुडार आसा करून तांकां फोव कर. तरणाट्यांनी सर वायट हातान अलग रावंक आनी आपली देणी आपली तालेंत तांणी उर्जीत करूंक बरें काम करून कुटुंबाक तांच्या कंपनींत तांच्या बिजनसांत तांणी एक आशिर्वाद जायशें कर. कोण काजो जावंक आशें तांकां एक बरो जिविताची सांगातीन तांकां फोव कर. बरी सैरीक तांकां वेळार फोव कर. वय एक याजक जावं धार्मीक जावंक आशें येता आनी धैर्यान फुडें सरोंक तांकां फोव कर. काजर जाल्ल्यांक भुरग्यांचे देणे वेळार तूं फोव कर. आदर्श तरान काजरी जिणी जिवंक आपल्या भुरग्यांक प्रायेन जाणवायेन समर्थतेच्या नियमा प्रमाणे ल्हान व्हड करून तांकां फोव कर. वय हर एका कुटुंबांत माया मोग आनी एकवट फोव कर. कसलोय मानस्ताप आसले एकामेका बगसूंक तांकां खुरपा दी बापा. वय हर एका कुटुंबांत तांचे म्हणलें एक घर तांचो म्हणलो जागो तांचे म्हणलें ती उदकाची भाय तांचे म्हणलें आसबदीक भरपूर तरान फोव कर आनी हर एकल्यांक विशेषान पिडेस्तांक कश्टतल्यांक गरजेवंतांक दोबळ्या धाकट्यांक तांच्या जिविताच्या सर गरजांनी उदार मनान सर्गेच्या बापा तांकां सर वस्तू तूं वदाक सोन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो तुमचेय सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाचें न्हू म्हाका वर्तो संतोश दैवीक रेतीर मंदिरांत हांव आसां थंयसर डिरेक्टर जावन आनी सुपिरियर जावन आनी हांव थंयसर रेतेर दितां. तुमी केदाळ येवयेत मुल्की
डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की रेल्वे स्टेशन जावन केवल 2 किलोमीटर आसा. थंयच मुल्की एक्सप्रेस बस स्टँड जावन केवल 1 किलोमीटर आसा. आनी तुमकां केदाळे हांगासर येवयेत. हरी एका शनिवारा एका दिसाची रेतेर आसा. हप्त्या मध्ये 4 दिसाची रेतेर या 3 दिसांची रेतेर थंयसर आसा. तुमकां विभार जाय जाल्यार तुमच्या प्ले स्टोराक वचून आमचे ॲप तुमी डावनलोड करा. डिवायन कॉल सेंटर मुल्की घाला. थंयसर ॲप तुमकां दिसता. ते ॲप डावनलोड करा. तुमचे मोबायल नंबर घाला या ईमेल घालून रजिस्टर करा. तक्षण तुमकां त्या ॲपांत तुमकां दिसता मिसाची त्या सवान तुमी दडयेत. तुमकां मागण्याची त्या सवान तुमी दडयेत. या विविध तरान तुमकां आमचे व्हिडिओ पळोवंक आसल्या व्हिडिओय पळयत. आमचो सगळो विवर आसता. मात न्ही रेतेरे जायचे जाल्यार कसले रेतेरे हांगासर आसा ते कॅलेंडर सयत थंयसर मूव जावन आसता. खंयचे रेते तुमकां करूंक मन आसा त्या प्रमाणे तुमची टिकेट बूक करून हांगासर तुमी येया. केदाळे तुमकां हांव मोगान स्वागत करतां. देवाची विस्नार कृपा हांव तुमचेर मागतां.